वेता थंयसर आमी पळयता कायदे. बाकी फ्रांसीस शेवराचे रॅलिकेचो उमो घेवंक वेता आसतना आमकां कायदे लागतात. आमी पळयलां न्हू, तुका जाय ते वचूंक जायना. ती पळय वॉलंटियर्स आसा ते भाशेन आमी आयकूंक जाय. कोण बॅग म्हणटा हांगा दवर, कोण म्हणटा थंय मिशनान घाल, थिंगा पावतकच म्हणटा आमच्या लागीं दी, आनी आमी तेचें आयकोंक जाय. कित्याक ते कायदे आमकां सांगतात ते बरे भाशेन जावपाक जाय. देखून कसलेंच कोफूसांव जायना जावपाक, ते भाशेन ताणें ते कायदे केल्यात. ते आमकां आमचेर पेज घालपाक न्हू, आमचेर ओजें घालपाक न्हू, पूण आमचें सोंपेपण आमकां मेळोवंक, बरे भाशेन जावपाक ते कायदे आसात. तशेंच ट्रॅफीक रुल्स आहात. म्हाका उगडास आसा, हांव भुरगेपणासान आसलो तेन्ना आमच्या गांवांत एक मोटोर येतालें, एकूच मोटोर, आनी थोड्यो अश्यो सायकलो. म्हाका दिसना ट्रॅफीक रुल्स आनी आसलेले म्हूण. तो सारको मोटोर सारके रस्त्या मदींतल्यान येतालो घेवन. कित्याक ट्रॅफीक रुल्स तेन्ना नासले जायत, फुडें मोटोरां नासलीं तितलीं, एक दोन मोटोर आसल्यार आनी ट्रॅफीक रुल्स तेका जाय. पूण आतां आमी पळयता वेता थंयसर पुलीस आहात, ट्रॅफीक रुल्स आहात, पुलीस आमकां तालांव दितात कायदे पाळना जाल्यार. कित्याक ते आहात ते आमचें जिवीत कोडू करपाक न्हू, वचना ती करूंक न्हू, पूण आमचें ट्रॅफीक बरे भाशेन फ्लो जावपाक ते कायदे तांणी केल्यात, आनी ते आमी पाळूंक जाय. इस्कॉलांत आमी गेल्यार आमकां कायदे मेळटात. भुरग्यांनी सगल्यांनी एकेच भाशेचे ड्रेस येवंक जाय, युनिफॉर्म ड्रेस. तुका जाय तें घालून वचूंक जायना इस्कॉलांत. ते इस्कॉलाचे कायदे प्रमाणे अमको कलर, अमके भाशेचें ड्रेस, तुवें अमके भाशेचें पॅन्ट, अमके भाशेचें शर्ट घालून तुवें इस्कॉलांत वचूंक जाय. कायदे पाळूंक जाय. अमके टायमार स्टार्ट जाता, अमके टायमार ते बंद जाता. फकत आमकां बाबड्यानो जायते कायदे आहात. देवानूय आदल्या कोरारांत तूं नदर मारल्यार द ओल्ड टॅस्टमेंट 46 बूक आहात ओल्ड टॅस्टमेंट. तूं ते वाचले जाल्यार ओती करून बूक ऑफ एक्सोडस, सुटकेचें, लेविटिकस, ड्युटरोनॉमी पळयलें जाल्यार खूब कायदे आहात. एक आनी दोन न्हय, आमी मेदल्या ते भाशेन 613 इतले कायदे आहात. जायते जायते पण आमी म्हणटा 10 मानवें ना, जायते मानवें आहात. नियरली 613 613 पळय. एक हेजेर ते देवाचे कायदे आहात जायते. आनी इतले कायदे मनशा लागीं पाडूंक जायना. ते पडून मोजेसान ते मागीर समरायज केल्यात. मोजेसान मागीर आमकां तांतले 10 आमकां दिल्यात, ते बाय हाड करात आनी ते पाडात म्हूण. डिफिकल्ट न्हू, 613 कायदे जातात पाडपाक. ते मोजेसान आमकां ते समरायज केल्यात इंटू 10 कमांडमेंट्स. बायबलाचे फकत 10 मानमेंट नात. वचून पळयात 46 बुकात ओल्ड टॅस्टमेंट वाचून पळय, खूब कायदे आहात. मोजेसान ते 10 केल्यात. म्हणजे हे तरी पाडात चलात. 613 तुमी लागीं पाडूंक जायना, हे तरी पाडात. आनी मनीस इतलो वचकोत तेजे लागीं ते 10 मानमेंट पाडूंक जायनासले. ही फावंड इट व्हेरी डिफिकल्ट. आनी जेन्ना जेजू येतगोच जेजू पळयता की मनशाक कायदे म्हणल्यार एक वजें कशें जालां. तें वजें कशें इट्स बिकम अ बर्डन फॉर हीम. आनी तो कितें कोत्ता जेजू, हे 10 मानमेंट समरायज कोत्ता आनी एक कोत्ता. एकूच मानमेंट उपदेश कोर देव, मोग देवाचो आनी कोर पेल्याचो, बस एकूच मानमेंट. हे 10 जॉयन करून समरायज करून ही मेक्स ओनली वन कमांडमेंट. लव युअर गॉड, लव गॉड एंड लव युअर नेबर. जालें. 613 म्हणल्यार व्हडलें एक आमी म्हणूंक जाता एक फॉरेस्ट कशें. इतलीं झाडां, इतले रूख, इतलो जोडू वजें घालून चलय व्हरूंक जायना. देखून मोजेसान ते फकत 10 बोडयो दिल्यो तुका ह्या वज्यान घाल्यान व्हर म्हूण. त्यो 10 बोडयो डिफिकल्ट जाता म्हूण पळोवन जेजून एकूच दिली आमकां. एकूच मानमेंट, एकूच झाडाची बोडी कशी दिल्या ती घेवन वच. एकूच. आतां तुमी सांगात तो एकूय तरी आमी पाडनात जाल्यार आनी कितें कर म्हणटात तूं देवाक. वॉट एल्स डू यू वॉन्ट गॉड टू डू फॉर यू.
He has given only just one commandment. Love God and love your neighbor. बस ससनाचें सूख तुका तयार जाता. तूं स्वर्गार पावता. एकूच. 10 नात, 613 नात. जस्ट वन. आयज हो विशय आमी घेता. आयच्या मिसाचो विशय म्हणल्यार देवाचे उपदेश पाडुया आनी आमची सोडवण आमी जिवुया. बरें जिवी जिवंक वावरया. बाबा कितलें कठीण जाता आमकां हे लेख देखून कायदो पाळपाक. व्हेरी डिफिकल्ट. व्हेरी डिफिकल्ट. आनी कितें करूं म्हणटा तूं देवाक सांग. एक तुका कायदो दिला तोच पाळूंक जायना जाल्यार हाव कॅन यू से यू आर अ क्रिस्टियन. 2 तरी आहात, 10 आहात, कांय ना. एक पळय घरांत आमी नवतो भाटी आमच्या फॅमिलीनूच पळय कोण कायदे पाळटात. कितें आहा मोग आहा पेल्याचो. कितले विडियो येतात ते पळयात घोराब्याचे. क्रिस्तांव घरा बी आमचे कसबेल्यात कशे पळोवना तुमी. कितलीं कोफुसां झगडीं घरांत इन ओन फॅमिली. रोगताची भुरगीं माय पाय आनी सगळीं आहा ती झगड मोगतात. आमचे समुदाय पळय कसबेल्यात. आहा मोग पेल्याचो हुस्को आहा. टू हॅव कन्सर्न फॉर आर नेबर ना. भोव थोडीं बाबडी भोव थोडीं मेसूंक मेवतात तीं बाबडी पाळटात. भोव थोडीं. म्हाका बाबडानो हे मिसाचे बलिदानांत आमी आयले हांव रिती आतांनी आमी वेची न्ही घरा. कितें तरी व्हरुया. कितें व्हरुया. मोग तो देवाचो आनी मोग पेल्याचो. बस हें घेवन घरा या. फ्रांसीस शेवेराज आयज 500 वर्सां जातलीं तेची कुडीक. कितें सांगता ती कूड आमकां. तेजे रॅलिक्स कितें सांगता आमकां. हेंच तो हिंदे येवन देवाचो मोग आमकां दिलो. आनी इतलेंच न्ही आपल्या कोडण्यांतल्यान ताणें आमचो मोग केलो. ताका आमी पळयता तेजे जिविताची काणी ती खबर. ताका वीट येताली. हांकां पिडे वतांक पळयता गाये मातीर लेप जाल्ल्यांक पळोवन ताका वीट येताली. कित्याक तो व्हडले फॅमिलींतलो न्हू. रॉयल फॅमिलींतलो तो. ही वीट येता ती पळोवन ताका ओंकार येता बाबड्याक. हीट येता तो. हे मनशां असलीं दुयेंसाची आहात ती पळोवन. पूण मागीर कितें करता तो जाणा. ही फायंड्स डिफिकल्ट टू लव द नेबर. वचोन बोटान तो ते कोड जाल्ल्याची मातेर आपल्या जिबेक लायता. म्हाका बाबडानो हेंच आमी पाडुया पुरो. मोग देवाचो मोग पेल्याचो.